Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. या देशाची GDP पहिल्याच खेपेक -23.9 पाविली आसा आणि देशामुखार एक महाभयंकर असे आर्थिक संकट उबे राविले आमकां पळोवपाक मेळटा। या सरकाराकडेन कसलोच आजपर्यंत ठोस उपाय ना किंवा ठोस एक्शन प्लॅन ना जातूंतल्यान हो देश ह्या आर्थिक परिस्थितींतल्यान उबरतलो आणि वयर सरतलो। आज गोंय राज्याची परिस्थिती बरी ना। आम्ही पळयलें की सॅलरी थोड्याक अजून पावूना। काल आम्ही पळयलें की गेल्ल्या म्हयन्याची सॅलरी लोकांक थोड्याक अजून डिसबर्स केल्ली ना। आज GST कंपेन्सेशन जे केंद्र सरकाराचे मॉरल ऑब्लिगेशन आसा, लिगल ऑब्लिगेशन आसा सगळ्या राज्यांक दिवपाचे, ते GSTचे कंपेन्सेशन आज केंद्र सरकार राज्यांक दिवपाक शकना आणि वयल्यान केंद्र सरकार सांगता की राज्यांनी लोन घेवचो त्या खातीर आणि आपले काम करचे। म्हाका दिसता ही अत्यंत धोकादायक सूचना आसा। हातूंतल्यान राज्याचे डेट आनीक वाडटले। म्हज्या माहिती प्रमाणे खूबशा राज्यांनी हे केंद्र सरकाराचो प्रस्ताव किंवा हे जे कितें सजेशन आशिल्लें ते रिजेक्ट केल्लें आसा आणि म्हजी गोंय राज्याच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन आणि फायनान्स मिनिस्टरा कडेनय मागणी आसा। गोंय ल्हान राज्य आसा, गोंय राज्याचे डेट आनी वाडले जाल्यार लोकांक आनी त्रास जातले, म्हणून गोंय सरकारान केंद्र सरकाराचे हे सजेशन रिजेक्ट करचे आणि केंद्र सरकाराचे जे मॉरल ऑब्लिगेशन आसा, लिगल ऑब्लिगेशन आसा ते केंद्र सरकारान गरज पडटा जाल्यार तांणी लोन्स घेवन राज्य सरकाराक हे कॉम्पेन्सेशन फारीक करचे। देशाची ही परिस्थिती आसतना गोंय राज्याची परिस्थिती व्हडलीशी बरी ना। म्हाका याद जाता आमचो पयलींचो काँग्रेसचो अध्यक्ष बाब राहुल गांधी हाणें 5 महिने पयलीं सांगिल्लें की ह्या संकटाक लागून ह्या देशात सुनामी येवपाची आसा आणि ताणें तेन्ना खुबश्यो गजाली सजेस्ट केल्ल्यो। आज आमकां ताजी याद येता की ताजें सजेशन जर त्या वेळाचेर मातशी मनार घेतली जाल्यार आज कदाचित चित्र वेगळें दिसचें पडटा आशिल्लें।